सुटकेच्या पुस्तकावेलें वाचप. आवेसवर 33. सर्वेस्परान मोइजेसाक म्हणलें, तुवें इजिप्तांतली भायर काडून हाडलाय ते पोरजेक घेवन हांवें आब्रामाक, इसाकाक आनी जाकोबाक आनी हांचे सोस्तीक दिवंक बसयलां त्या गांवांत वचूंक हांगासरलो भायर सर. तुमचे मुखार म्हज्या दुतांक हांव धाडटलों आनी कानानीतांक तशेंच हितीतांक, पेरिसीतांक, हिवीतांक आनी जेबुसीतांक सगळ्यांक थंयची धांवडायतलो. दूद आनी मोव व्हांवता त्या गांवांत भितर सरात. पूण हांव तुमच्या सांगाता वेचोना, कित्याक तुमी आपल्याच वाद्याची पोरजां. आनी हांव तुमच्या सांगाता आसोन जाल्यार तुमचो हांव सारकोच भस्म करीन. ही दारूण उतरां आयकून पोरजेन दूख सुरू केलें आनी भांगार शिंगार घालचें तिणें सोडलें. तेन्ना सर्वेस्परान मोइजेसाक म्हणलें, इस्रायल पोरजेक अशें सांग, तुमचोच वाद चलयतात तसलीं पोरजां तुमी. एकूच घडी हांव तुमच्या सांगाता आसोन जाल्यार घडये हांव तुमचो भस्म करीन. आतां तुमचें भांगार शिंगार काडून कुशीन दवरात आनी तुमकां कितें करचें तें हांव येवजितलों. म्हणटूच ती होरेब दोंगरा सरशिल्लीं भायर सरोना फुडें तांणी आपलें भांगार शिंगार घालचें सोडलें. मोइजेस आपलो तंबू पेन्या भायर काडून व्हरो आनी पेन्या थावन मातसो पयस उबो करी. ताका ताणें जोमातीचो तंबू म्हूण नांव दवरलें. कोणाक तर सर्वेस्परा लागीं कितें विचारपाचें आसलें ताणें पेन्या भायर त्या जोमातीच्या तंबूशी वचूंक जाय आसलें. मोइसेस त्या तंबूत वचूंक भायर सरतालो तेन्ना सगळीं पोरजां उबीं रावतालीं आनी तो तंबूत वचोपर्यान दर एकलो मनीस आपआपल्या तंबूच्या दारार रावन मोइजेसाक पळयतालो. मोइजेस तंबूत भितर सरतच खुपाचो खांबो देंवतालो आनी तंबूच्या दाराशी रावतालो आनी सर्वेस्पर मोइजेसा कडेन उलयतालो. दारार थारलोलो खांबो पळयल्या उपरांत सगळो लोक उबो रावतालो आनी आपआपल्या तंबूच्या दारार रावन सरपडटालो. एक मनीस आपल्या इश्टा कडेन उलयता तसो सर्वेस्पर मोइजेसा कडेन तोंडा तोंडी उलयतालो. मोइजेस पेन्यांत परतून वेतालो तेन्ना ताचो सेवक जोशुआ, एक तारुण मनीस, नूनाचो पूत, तंबू सोडून पयस सरोन आसलो. मोइजेसान सर्वेस्पराक म्हणलें, पळय, तूं म्हाका म्हणटाय, हे पोरजेक फुडें व्हर, पूण म्हज्या सांगाता कोणाक धाडटलोय तें तुवें म्हाका सांगूंक ना. म्हाका तूं नांवान बरो वळखताय आनी हांव तुका मानलां अशें तुवें म्हळाय. हांव तर तुका खरेंच मानलां. आतां तुजो वाटो म्हाका दाखय. हे परी हांव तुजें मन समजतलो आनी हांव मानवलां तसोच तुका मानूं. हे राष्ट्र तुजी खाशेली पोरसां म्हूण हेंय बी मनांत दवर. सर्वेस्परान तेन्ना म्हणलें, हांवूच तुज्या सांगाता वेतलों
आनी तुका विसव दितलो। मोइजेसान जबाब दिलो, तूंच आमच्या सांगाता वेचोना जाल्यार आमकां हांगाची भायर काडूं नाका। तूं आमच्या सांगाता वेचोना जाल्यार तुजी पोरजां आनी हांवूय तुका मानल्याव वो ना हें आमकां कशें कळटलें? पूण तूं आमचे मोदें आसून हे खुणे वरवीं संवसारांतल्या सर्व हेरां पोरजां आनी आमचे मोदें अंतोर जातली। तेन्ना सर्वेस्परान मोइजेसाक म्हणलें, तुवें मागलां तशेंच हांव करतलों, कित्याक हांव तुका नांवान बरो वळखता आनी तूं म्हाका मानलाय। तेन्ना मोइजेसान मागलें, उपकार करून तुजी मोहिमा म्हाका दाखय। सर्वेस्परान म्हणलें, म्हजी सगळी दुलोबाय तुज्या फुड्यांतल्यान वेतली आनी तुजे मुखार सर्वेस्पर हें म्हजें नांव उच्चारतलो आनी जांकां हांव वेंचून काडटा तांचे सवें म्हजी अपुरबाय काकलूत दाखयता। पूण म्हजें तोंड तूं पळोवचो ना, कित्याक म्हाका पळयल्या उपरांत कोणूच मनीस जिवो उरूं नजो। तेन्ना सर्वेस्परान म्हणलें, हांव हांगा आसां थंय एक जागो आसा। तूं खडपार उबो रावतलोय आनी म्हजी मोहिमा तेवशिल्ल्यान वेता तेन्ना हांव तुका ह्या खडपाचे कांचींत घालतलो आनी हांव येवन वचसर म्हज्या हातांत हांव तुका धापून दवरतलों। मागीर म्हजो हात काडल्या उपरांत तूं म्हजी पाट तेंकतलोय, पूण म्हजें तोंड तुका दिसचें ना।